तर ही शेतां आमी केल्यात. पावस येयलो, पावसान सगळें बुडली, शेतां आमची कुसली आनी आमकां आतां खूब त्रास आहा पीक जावपाक. आनी आतां वत जे पडला, पाऊस ना, तातूंत ही शेतां सगळीं हें जाल्यात, करपल्ले. आनी आमकां एग्रीकल्चरान सांगलें कितें तुमचें कितें बुडलां पळय तें तुमी फॉर्मां फिल करून दिया. आमी ती दिल्ली आहा, ती येतली आमकां ना न्हू, पूण तशी ती आमकां एक 2-3 म्हयन्यांनी जावन 4 म्हयन्यांनी येतली. आमकां आतां ही फाल्यां पाऊस ना तेवढे फुडलीं सुद्दां शेतां करपाक खूब मुश्कील आहा आनी त्रासूय जातले. कित्याक पाऊस ना जाल्यार आमच्या हांगासर कांयच करूंक जायना, उदक ना कांयच करूंक शकना आमी. फुडें तुमकां त्रास कशे कितें जातले? त्रास म्हणजे पावसा खातीरूच जातले न्हू, उदका खातीरूच, आनी करपाक कांय मेळचें ना. आनी आतां चवथूय लागीं येयल्ली आसा. चवथूय लागीं येयल्ली आहा. चवथीक आमकां नेये करपाक कणस मेळटा काय कणसां मेळटा काय ना हेचो एक डावट आहा. ओके. आतां वार्षिक अशेंच जातले काय ह्याच वर्सा? ह्या 2-3 वर्सांक अशें चालू आहा हे. आनी गव्हर्नमेंट तुमकां अशें कितें हे बी दितात बी? एग्रीकल्चर आमकां दिता. आमी फॉर्मां बी दिल्या आमकां, तिणें आमी फॉर्मां फिल करून दिल्या न्ही एग्रीकल्चरान. सारकें भात जायना, उदक उरता हांगासर आनी ते गव्हर्नमेंटाचे आमकां फॉर्मां दिल्या बरोबर आसा, पूण आमचें मेन म्हणजे ते भात. आमकां भात जाय कित्याक फुडें जेवपाक. आमी ते गव्हर्नमेंटाचे दिवन आमकां एक ते 3 काय 4 हजार दितात, बरोबर न्हू? 3-4 हजारान कांय जाना. एटलीस्ट आमचे भात पिकलेले एटलीस्ट आमच्या घरांत तरी उरता. फाल्यां कितें टायम कोरोना जालो वा आनी कितें जालें जाल्यार आमकां पेज तरी जेवंक मेळटा. पूण आमचो मेन फोकस आहा तो भाताचेर. आतां हे भात जे वाडोंक ना, कांय जावंक ना, ते आतां आमची चवथ लागीं पावल्या. चवथीक आमकां आतां नवें काडपाक जाय पळय, ते कशें कितें काडटाले ते कांय कळना. कित्याक आमी पयलीं हांगाच रस्त्यार रावन येवन हांगासर लागींचेच काडून व्हरताले, ते आमकां मेळना हांगा, आतां मेळचें ना. तेन्ना आतां आमकां सगळ्या आख्या शेतांनी सोदचें पडटलें खंय आहा वो ना तें. आसल्यार बरें आहा, नाजाल्यार आमकां खंय मेळटलें तें आमकां डावट आहा. आतां ही सिच्युएशन अंदूच जालें काय पुरू तरी मातशें मेळ्ळें, अंदू आमकां बिलकूल कांय मेळचें ना अशी आशा आहा. तर मिनिस्टराचें म्हणणें अशेंच आहा की खऱ्यांनीच गोंयांत तशें प्रशिक्षण मेळोंक शकना. ते म्हणटा तशेंच पुराय भारतांत जर इंटरनॅशनल लेवलाचें जर प्रशिक्षण मेळोंक जाय जाल्यार ते म्हणटा तश्यो फॅसिलिटीज सद्या तरी ना. पूण ते म्हणटा फुडें तांचो प्रयत्न आसतलो की अशा तरेन कोणाकूच गोंय सोडून दुसऱ्या राज्यान प्रशिक्षणा खातीर वयचें पडपाना. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.